देव बरो दीस दिवं भुरग्यानो. आयच्या ह्या दोतोनीच्या क्लासीक तुमकां स्वागत. आयची क्लास आमी एका ल्हानशा मागण्या सवय आरंभ करया. तुमचे हात जोडा, दोळे दांपा. मोगाळा बापा, तुवें आज म्हणसर आमकां बऱ्या भलायकेन सुरक्षीत राखून व्हेल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा ह्या क्लासीन जें कितें आमी शिकता तें आमच्या जिणयेन पाळूंक तुजो आदार आनी कृपा दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भुरग्यानो, लास्ट क्लासीचो व्हिडिओ तुमी सट्टांनी पळयला म्हूण हांव पातयेतां. आनी लास्ट क्लासीन तुमी मनशाक देवाची देणी ह्या विशयान तुमी शिकल्यात. आनी थंयसर हांवें थोडे तुमकां चटवटिको थोडे एक्टिविटीज थंयसर दिल्ले आनी थोडी कंतारांय तुमकां शिकोवंक सांगिल्ली आनी हें तुमी शिकल्यात म्हूण हांव पातयेतां. आनी आज आयच्या क्लासींत तुमी शिकोवंक वेचो विशय जावन आसा मनशा कुळाक देवाचें श्रेश्ठ देणें. आनी तें जावन आसा जेजू. आनी आयच्या क्लासीन तुमी जेजू विशयांत शिकोवंक आसा. जेजूच्या जल्मातावन ताच्या मरण आनी पुनर्जिवनपणा म्हणसर तुमकां शिकोवंक आसतलें. आनी ह्या भागांत हांगासर 6 लेसन्स आसात आनी ते 6 लेसनी जेजू विशयान तुमकां शिकोवणी दितात. आनी ते जावन आसा जेजू मनशा कुळाक मोलादीक देणें, जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू ह्युमन. दुसरें जावन आसा जेजू भुरग्यांक मोलादीक देणें, जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू चिल्ड्रन. तिसरें जावन आसा जेजू दुबळ्यांक मोलादीक देणें, जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू पुअर. चवथें जावन आसा जेजू कश्टांतल्यांक मोलादीक देणें, जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू सफरिंग्स. आनी जेजू पातक्यांक मोलादीक देणें, जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू द सिनर्स. आनी अकरेचें जावन आसा जेजूचें मरण आनी जिवनपण देवाच्या मोगाचें मोलादीक देणें. द डेथ अँड रेजरेक्शन ऑफ जीजस क्रायस्ट इज द ग्रेटेस्ट गिफ्ट ऑफ गॉड्स लव. तर आमी आतां पयलें पळोवया जेजू मनशा कुळाक मोलादीक देणें. भुरग्यानो, तुमच्या घरांत वा कुटुंबांत एक ल्हानशें बेबी बाळ जल्मल्ल्या वेळार तुमकां सगळ्यांक मस्त खुशी जाता न्ही गे. वय त्या बेबीक पळोवंक, त्या बाळशाक पळोवंक तुमचे नेबर्स, तुमचे रिलेटिव्स, फ्रेंड्स हे सगळे येतात आनी ती गिफ्ट्स हाडून येतात. तर देवच मनीस जावन ह्या संवसारांत जल्मून आयल्यार आमकां कितली खुशी जावची ना. वय भुरग्यानो, जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्मून आयलो. आनी जेजूचें जनन कशें खंयसर जालें हें तुमकां कळीत आसा गे. तर आतां आमी एक व्हिडिओ पळोवया आनी त्या व्हिडिओ द्वारे जेजूचें जनन कशें खंयसर जालें म्हणल्यार आमी समजून घेवया. One day, about 2000 years ago, an angel named Gabriel appeared to a young Jewish woman named Mary. I am confused and worried about this sudden news. Let it be done according to you. I am still a virgin, but I have faith in God and I am Lord's servant, the handmaid of the Lord. Let it be as you say. Mary and her husband-to-be Joseph lived in a town called Nazareth. They traveled to the city of Bethlehem to register for a census ordered by the Roman Emperor Caesar Augustus. It was about 65 miles from Nazareth to Bethlehem, and the trip took them several days. Joseph and Mary reached Bethlehem. Mary, you wait here till I come. You make yourself comfortable. I will find a suitable place for us to stay. Joseph searched for a place to stay, but all the inns were already full. Have you found any place? I have not found any proper place. They ended up spending the night in a stable, a place where animals were kept. This is the only place where we need to stay for tonight. Wait, I will go and bring some fresh hay where you can sleep comfortably tonight. That night, Jesus was born. There was no crib, so they laid baby Jesus in a manger.
a feeding trough for animals. The manger probably had fresh hay in it and made a nice bed for the baby. That night, some shepherds were in a field near Bethlehem, keeping watch over their flocks of sheep. An angel appeared to them. I have good news for you. There is a Savior who is born. What? A savior? Can we see him? Tell me where he is. You will find him in your manger. Let's go and see our savior. The shepherds hurried into Bethlehem and found Jesus in the manger, just as the angel had told them. May I know who are you? Oh, Holy Mother, we are here to see our savior. How do you know the birth of my son? An angel appeared before us when we were in the field and gave the message of the birth of the Lord. Yes, I am blessed to be the mother of the Lord. After they had seen Jesus, they spread the news, and everyone who heard was in wonder. Sometime later, 3 wise men from eastern countries saw a star in the sky. Hey, did you see that? A star. A brightest star. This seems to be very different. I think it tries to convey some message for all of us. See, it's moving. Let's follow it. The 3 wise men followed the star. They happened to cross a place called Judea. A man named Herod was the king of Judea. Herod called the wise men to a meeting. I came to know that there's a new king born. I definitely want to see him. When you people return the next time, I would like you to come and tell me where he is, okay? As you say, my king, we will tell you on our return. Again, the 3 wise men followed the star. The star now was directly above the stable and disappeared. The 3 wise men went inside the table. Here is our new king. They all bowed to the child. They brought Jesus gifts of gold, expensive perfume, and some of the finest things. That night, while everyone was sleeping, the wise men had a dream. Do not go back to King Herod. Avoid seeing him. The next day, the 3 wise men took a different route home. King Herod lied when he told the wise men he wanted to worship Jesus. That new king, I'm afraid of him. He may become the king of Judah and replace me. I will find him for sure and see to his end. He did not understand that Jesus would grow up to be the king of God's spiritual kingdom, not king of Judea. King Herod was waiting for the 3 wise men. How dare! They did not come back and tell me where Jesus is. I'll make sure I will not leave them. No problem. I will send my soldiers to Bethlehem and I will order them and kill all the boy children below the age of 2. I'm sure that among all these children, Jesus will be one of them. In Bethlehem, Joseph had a dream. Joseph, flee to Egypt. King Herod is looking out to kill Jesus. So go to Egypt, where you will be safe. The next morning, Mary, get ready. We need to leave this place immediately. Why, my husband? Are we not going to return back to our home? No, don't discuss about this matter now. I will explain all this to you on our way. Joseph took Mary and Jesus to live in Egypt where they would be safe from Herod. Joseph, Mary and Jesus stayed in Egypt until Herod had died, and then they returned to Nazareth. भुरग्यांनो, थंयसर त्या व्हिडिओ तुम्ही पळयले.
गाब्रिएल बोडवो मोरयेक दिश्टी पडटा आनी तूं एका चेरक्या भुरग्याक प्रसूत जातली म्हणलें संदेश तो थंयसर दिता आनी त्याच प्रमाणे बेथलेहेमांत गोरवांच्या गोट्यांत जेजूचो जल्म जाता आनी त्या बाळशाक पळोवंक गोवळी शेपर्ड्स थंयसर येतात आनी त्या वेळार मोळबार एक अद्भुत नेकेत्र एक वंडरफूल स्टार थंयसर दिश्टी पडटा आनी ते नेकेत्र फॉलो करून थंयसर 3 ज्योतिशी 3 वायज मॅन थंयसर येतात आनी ते जेजूक आराधन करतात आनी ते भांगर धूम आनी रक्तांबोळ थंयसर ताका काणीक जावन अर्पितात. तर भुरग्यानो जेजू देवाचो पूत आनी ताचो जल्म आमकां सोमेस्तांक संतोश हाडटा आनी जेजूचो जल्मा दिवस आमी डिसेंबराच्या 25 डिसेंबर 25 तारीखेर क्रिसमस म्हणून आमी आचरण करता. तर हांगासर एक आमी आतां कंतार गावंक आसा जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया आनी तुमी सगळ्यांनी हें कंतार बरें करून शिकोवंक आसा. जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया गोरवा कावणे निदला पोळेवन रावया बोडव्या संगी संतोष बोरीत गितां गावया गवळ्या संगी मोगा बरीत काणीक हाडया देव देवासो देवला संवसारात राय रायासो न्हिदला त्या तणात कोरांच्यासो गायता अंतराळात फांकोन प्रकाश सगळ्या बैताळात जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया गोरवा कावणे निदला पोळेवन रावया बोडव्या संगी संतोष बोरीत गितां गावया गवळ्या संगी मोगा बरीत काणीक हाडया. आता दुसरें जावन आसा जेजू भुरग्यांक मोलादीक देणे. जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू चिल्ड्रन. भुरग्यानो फॉर एग्जाम्पल तुमच्या इस्कॉलांत एक टिचर आसा ती मस्त स्ट्रिक्ट आसा केदाळय तुमकां ती पनिशमेंट दिता आनी तिका पळयत तेच सगळीं भुरगीं सायलंट जातात. आनी एकली टिचर आसा ती केदाळय तुमचे कडेन मोगान उलयता तुमचे कडेन ती बरसता डान्स करता सिंग करता. तर आतां तुमी म्हाका सांगा ह्या 2 टिचरी पैकी तुमकां खंयची टिचर पसंद? वय खंडीत जावन तुमचे कडेन मोगान उलोवची तुमच्या सांगाता डान्स करची सिंग करची ती टिचर तुमकां पसंद वय मो? वय भुरग्यानो अशेंच भुरग्यांनी जेजूचो मोग केलो आनी जेजू की भुरगीं म्हळ्यार मस्त पसंद. हांगासर ह्या पिक्चरान तुमी पळोवयेत थंयसर जेजू भुरग्यांक आपणा संगी लागीं आपयतलो तांकां तो काणयो सांगतालो तांकां तो आशिर्वाद दितालो आनी भुरग्यांनी जेजूचो मस्त मोग केलो. एक फावटी थोड्या जाणांनी भुरग्यांक जेजू लागीं आपोवन हाडलें आनी त्या वेळार शिसांनी तांकां आडयलें आनी जेजून तांकां सांगलें भुरग्यांक म्हजे लागीं येवंक सोडा तांकां केदींच आडयनाकात कित्याक सर्गींचें राज तांचेंच सय. भुरग्यानो हांगासर तुमच्या मुखार एक हांव आतां व्हिडियो प्ले करता आनी तो व्हिडियो पळोवन तुमी बरें कन्न सिंग कन्न आनी तो डान्स तुमी करूंक आसा. जायत की?
नेक्स्ट जावन आसा जेजू दुबळ्यांक मोलादीक देणे. जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू पुअर. भुरग्यानो, हांगासर तुमच्या मुखार एक पिक्चर आसा आनी त्या पिक्चरान तुमी कितें पळयतात थंयसर? वय, थंयसर दुबळीं भीक मागतलीं आसात वय मो. आनी ती तुमकां पळोवन कशें दिसतात? ती दुकान बरोवन मेळ्ळें पिंजलें वस्तूर न्हेसोवन थंयसर आसात न्ही, बावलीं तोंडां काणयोन ती आसात. तर भुरग्यानो, तुमी असलीं दृश्यां रस्त्यार चलतना वा हेर कडेन पळयल्यान जावंक पुरो. तांचे लागीं दुबळ्यां या भीक मागतल्यांचे लागीं वेचें, तांचे लागीं उलोवचें या तांचे लागीं बसोवंक कोणीय पसंद करिना न्ही. तांचे तावन आमी पयस रावंक आमी केदाळय पळयता. पूण भुरग्यानो, जेजून तशें करूंक ना. जेजून दुबळ्यांचो ताणें मोग केलो. तांकां तो आशिर्वाद दितालो, तांचे सांगाता तो बसतालो, तांचे सांगाता तो जेवतालो आनी तांकां तो बरें करतालो. तर भुरग्यानो, आमी दुबळ्यांक या भीक मागतल्यांक तांकां आमच्या तांकी पुरती आमी तांकां कुमोग करूंक आसा. तशेंच तांकां मान आनी गौरव दिवंक आसा. नेक्स्ट जावन आसा जेजू कश्टांतल्यांक मोलादीक देणे. जीजस द ग्रेटेस्ट गिफ्ट टू सफरिंग्स. भुरग्यानो, जेजून पिडेंत आशिल्ल्यांक कश्टांतल्यांक ताणें गूण केलो, ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. हांगासर ह्या पिक्चरान तुमी पळोवयेत, थंयसर जेजून कुर्ड्यांक दिश्ट दिली. ही मेड ब्लायंड टू सी. ताणें केप्ट्यांक कान आयकोवचे बरी केले. ही मेड डेफ टू हियर. ताणें तोंड येनातल्यांक तोंड येवचे बरी केलें. ही मेड द डम टू स्पीक. तशेंच विविध पिडेंत वळवळटाल्यांक ताणें थंयसर आशिर्वाद दिलो आनी ताणें गूण केलो. तर भुरग्यानो, आमच्या घरांत ती पिडेस्त वा प्रायवंतां आसात वय मो, आनी आमी तांकां आमच्या तांकी पुरती ल्हानशी कुमोग करूंक आसा. नेक्स्ट आसा जेजू पातक्यांक मोलादीक देणे. भुरग्यानो, तुमी चूक केल्ल्या वेळार, मिस्टेक केल्ल्या वेळार आय एम सॉरी म्हूण सांगतात वय मो. पूण थोडे फावटी हें सॉरी म्हणलें वर्ड सांगूंक आमी इल्लें फाटीं सरता. जावंक पुरो तुमच्या घरांत तुमच्या मम्मी डॅडीक, भाव भयणीक वा इस्कॉलांत तुमच्या टिचर्सांक या तुमच्या फ्रेंड्सां कडेन तुमी सॉरी म्हणूंक थोडे फावटचे फाटीं सरतात. ना भुरग्यानो, तुमी तशें करूंक नजो. आमी सॉरी म्हणून आमी ती चूक वळखून घेनातल्यार जेजूकी बेजार जाता. आनी आमी सॉरी म्हणल्या वेळार कितें जाता? जेजूकी संतोश जाता. आनी जशें जेजू आमकां बक्षिता तशें आमी हेरांकी बक्षूंक आसा. फॉरगिव लायक जीजस. एक फावटी जेजू आपल्या इश्टाच्या घरात जेवणाक गेल्ल्या वेळार थंयसर एक पातकी स्त्री येता आनी ती आपल्या दुकानी जेजूचे पांय धुता. थंयसर आपल्या केंसांनी ती ताचे पांय ते पुसता आनी ताच्या पांयांक उमो दिता आनी ती ताचे पांय ते सुगंध तेलान मागता. तर भुरग्यानो, जेजू बरींच आमी पातक्यांक बोगसूंक शिकत जाय. नेक्स्ट आसा जेजूचें मरण आनी जिवनपण देवाच्या मोगाचे मोलादीक देणे. भुरग्यानो, हांगासर ह्या पिक्चरांत तुमकां कुरीस दिसता आनी त्या कुर्सा वयर कोण आसा? त्या कुर्सा वयर जेजू उमकळटा आनी ताच्या मस्तकार, ताच्या हेड्डा वयती कितें आसा? थंयसर कांटाचो मुकुट आसा. आनी ताच्या हाता पांयांचेर कितें आसा पळया? ताच्या हाता पांयांचेर थंयसर खिळे आसात. तर भुरग्यानो, जेजूचें मरण आनी पुनर्जिवनपण कशें जालें म्हणलें तुमकां कळीत आसा गी? तर हांगासर एक आतां आमी व्हिडिओ पळोवया आनी ते पळोवन आमी समजून घेवया जेजूचें मरण आनी पुनर्जिवनपण कशें जालें म्हणून. The religious leaders told the governor Pilate that Jesus was dangerous and wanted to be king. Pilate asked Jesus, "Is this true?" "I am king," Jesus answered, "but not of this world." "Jesus is innocent," said Pilate. "There's no reason to kill him. I will set him free." But the crowd shouted, "Kill him!"
So Pilate had his soldiers whip Jesus. They forced a thorny crown on his head. Then they laid a wooden cross on his back and led him up a hill. There on that hill, the Roman soldiers nailed Jesus to the cross, hands and feet. Then they raised it high. Jesus hung there between two criminals. Around noon, the sky turned dark. Jesus' friends wept. The religious leaders laughed and said, You saved other people. Why can't you save yourself? Forgive them, Father, said Jesus. When the time came for Jesus to die, he closed his eyes and said, It is finished. He had completed what he had come to do because of his great love. One of Jesus' followers, a man named Joseph, put Jesus' body in a brand new tomb. He rolled a huge stone in front of it. A long, sad Friday was over. Sunday morning, some women went to put burial spices on Jesus' body. They knew a big stone was covering the tomb's entrance and wondered how they would move it. When they arrived, the stone had already been moved. Jesus' body was gone, and there were angels in the tomb. Jesus is alive, the angel said. Go tell his disciples. The women told the disciples, and Peter and John ran to Jesus' tomb to see for themselves. All they found were Jesus' burial cloths. They went back home confused. Later, the disciples were gathered together in a room. They were talking about what had happened when Jesus appeared to them. They were terrified. They thought he was a ghost. Don't worry, said Jesus. See my hands and feet? It's me. Touch me. Go on. You can't touch a ghost, and ghosts don't eat either, but I'm feeling really hungry. So he ate some fish. Then he taught them. The scriptures are clear, he said. The Messiah was supposed to suffer and die, and then be raised from the dead. Now tell the world what you have seen. Let everyone know that their sins can be forgiven if they turn to God. It's possible because of what I have done. भुरग्यानो, आयच्या क्लासीन तुम्ही जेजू विशान शिकलात. ताच्या जननतावनो, ताच्या मरण आणि पुनर्जीवनपणा म्हणसर तुम्ही ह्या क्लासीन शिकलात. हांगासर थोडे अभ्यास, थोडे क्वेश्चन आन्सर्स आसात, ते तुम्ही बरे करून शिकोंक आसात. फर्स्ट वन जावन आसा, जेजू क्रिस्त कोण? जेजू क्रिस्त देवाचो पूत. सेकंड क्वेश्चन, तो खंय जल्मलो? तो बेथलेहेम शहरान जल्मलो. जेजू जल्मल्ल्या वेळार मळबार कितें दिश्टीक पडलें? जेजू जल्मल्ल्या वेळार अद्भुत नखेत्र मळबार दिश्टीक पडलें. ज्योतिषिनी जेजूक अर्पिल्ल्यो काणिक्यो खंयच्यो? भांगार, दूप आनी रक्तांबोळ. जेजूचो जल्मादीस आमी केदळा आचरण करता? जेजूचो जल्मादीस आमी डिसेंबर 25 तारखेर आचरण करता. जेजू भुरग्यां सांगता कसो चल्लो? जेजू भुरग्यां सांगता मोगान चल्लो. तांकां ताणें आशिर्वाद दिलो. आपणा लागीं येवच्या भुरग्यांक शिसांनी आडयतना जेजू कितें म्हणालो? ल्हाना भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात, कित्याक सर्गींचे राज तसल्यांचेंच. जेजून मागल्लो जागो गेसेमनी. जेजू मरण पावल्लो जागो कलवार पर्वत. जेजून मरण पावल्लो दीस निमाणो शुक्रार. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो दीस पास्कांचो आयतार. भुरग्यानो, निमाण्या शुक्रारा जेजू मरण पावल्लो आनी तो दीस आमी गुड फ्रायडे म्हणटा. तशेंच तिसऱ्या दिसा म्हणजे आयतारा दिसा जेजू पुनर्जीवन जालो आनी तो दीस आमी पास्कांचो आयतार वा इस्टर संडे म्हूण आमी सांगता. तर भुरग्यानो, आयची क्लास तुमकां समजली म्हूण हांव पातयेतां. तर भुरग्यानो, हांगासर आयची क्लास अखेर जाता. आमी सगळ्यां उबे रावून क्रिस्तांव शिक्षणाचें ध्येय गीत गावया.
रक्षण आम्ही करूया, ख्रिस्ताव शिक्षण सर्व आम्ही सोडूया, भावार्था रक्षण आम्ही करूया, भावार्थांत वाढूया, मागणे करूंक शिकया, देवस्तुतेन क्रियाळ जावूया, तरबेतीसर जोडया, कुटुंबा बांदची येवया, सुवार्ता प्रसार करूया, भावार्थांत वाढूया, मागणे करूंक शिकया, देवस्तुतेन क्रियाळ जावूया, तरबेतीसर जोडया, कुटुंबा बांदची येवया, सुवार्ता प्रसार करूया, ख्रिस्ताव शिक्षण सर्व आम्ही सोडूया, भावार्था रक्षण